नमस्कार. आमच्या माडाक वेगवेगळे तरेच्यो किड्यो लागतात, जसो भोंवर, घुमल्लो, रोंटो, मायट, वाल्टी, चुट्ट्यो खावपाच्यो किड्यो, उंदीर, अशे वेगवेगळ्यो किड्यो लागतात आनी नुकसान करतात. आयज आमी रायनोसरस बीटल हो भोंवर हो घुंगुल्लो ही कीड कशी माडाक लागता, ती लागली जाल्यार ताचेर आमी कसले उपाय घेवंक जाय नियंत्रण हाडपाक, आनी लागची न्हय म्हणून ताचेर कसले निवारक उपाय घेवंक जाय हाचे विशीं थोडीशी म्हायती घेवया. हो भोंवर हो घुंगुल्लो जो आसा, ती माडाची मदली शिवडी जी आसा, ती शिवडी पोखरून हांगासर पोखरून तो भितर वेता, खायत खायत भितर वेता, आनी भितर वचून आपली चाबूड तो भायर उडयता, घुसो कसो तो भायर उडयता. तेच परी तो हांगा मदेकातूय लागता. ही कीड लागले उपरांत चड प्रमाणान समज ही कीड लागली जाल्यार मदली शिवडी जी आसा ती खाला पडटा, आनीक कमी प्रमाणान लागली बुराक करून असो लागून सुटून भायर गेलो जाल्यार ही शिवडी जेन्ना सुट्टा, ताजी पानां सुट्टात, चुडीत जाता, तेन्ना आमकां अश्यो कात्रेन कातरलेल्यो चुट्ट्यो कश्यो दिसतात. म्हणजे हाका भोंवर लागला म्हणून आमी समजुचे येमाडाक. अथवा भोंवर लागले उपरांत, शिवडी भितर गेले उपरांत पयलें काम जें आमी करूंक जाय, एक सोरी घेवपाची, सोत्रेची सोरी वा सायकलीचो राय घेवन ताका मातशें कोंतर असो दडावन आमी गोरो कसो करूंक जाय, असो गोरो करूंक जाय, आनी तो गोरो ही सोरी बुरकांत घालून ते भोंवराक तोपून आमी भायर पयलो काडूंक जाय. तर तसोच आमी सांडलो जाल्यार तो पोखरीत पोखरीत भितर वचूंक शकता आनी मागीर माड मोडूंकूय शकता. सो पयलो ताका भायर काडूंक जाय, आनी भायर काडल्या उपरांत जो बुराक आसा त्या बुराकांक आमी किडनाशक मँकोझॅप 3 ग्राम आनी इल्लीशी रेंव मिक्स करून तो बुराक भितर बुराक भरून घेवचो. कित्याक ताका भरून तर घेवंक ना जाल्यार उपरांत ताका दुयेंस लागून सुयेल पडून तो माड मरूंक शकता. आतां लागचे न्हय म्हूण कसले उपाय घेवंक जाय, निवारक उपाय कसले घेवंक जाय ताजेर इल्लीशी नदर मारुया. पयली म्हणल्यार जाणा जावंक जाय, हो जो भोंवर आसा, घुंगुल्लो आसा, तो जे जाग्यार कितेंय कुसता, जावं गायरींत कितें शेण कुसता वा कंपोस्ट कुसता वा कितें मेल्ले माड आसा ते कुसतात वा झाडां कुसतात, तसल्या जाग्याचेर तो आपलें ब्रिडींग करता, आपलें तांतयां घालता. हो भोंवर अशे तरेन असो तांतयां घालता, आनी तांतयां घातल्या उपरांत कांय दिसांनी असले किडे तयार जातात. जेन्ना आमी गायरी वचपितात तेन्ना आमकां असले किडे मेळटात, हे किडे तयार जातात. हे किडे तयार जाल्या उपरांत आनी कांय दिसांनी असले मोठे ते घुंगुल्ले वो भोंवर तयार जातात. हे भोंवर मागीर वचून माडांक एटॅक करतात, तांचे आक्रमण करतात आनी माडांक नुकसान करतात. तर हे जावचे न्हय म्हणून ज्यो गायरो ज्यो आमी उस्पितात तेन्ना आमकां जेन्ना असले किडे मेळटात ते किडे आमी एकठांय करून तांकां मारूंक जाय. पयलें म्हणल्यार दुसरें म्हणल्यार हे किडे जे जाग्यार कुसतात त्या जाग्यार आपली तांतयां घालतात. म्हणटकच तुज्या मळ्यांत, माडाच्या मळ्यांत, माडाच्या भाटांत कितेंय कुसता तसल्यो वस्तू भाटांत दवरच्यो न्हय. की माड मेल्लो आसा ताचें मूळ कुसता त्यो काडून लासून पयस करूंक जाय. केळे म्हणून कुसतात त्यो तर पयस केल्यो जाल्यार हांचें ब्रिडींग, हांचें तांतयां घालपाचें जागो जो आसा तो आमी कमी करूं येता. तेच परी लागचो न्हय म्हणून आमी उंचल्या माडाच्या कवळांत पयलीं 2-3 जीं पानां आसात तातूंत नॅफ्थालीन बॉल्स वो काफ्राच्यो गुळयो वो दामराच्यो गुळयो 8 गुळयो एका माडा खातीर कवळांत अश्यो दवरच्यो, आनी ताचे दवरले उपरांत ताची इल्लोसो कोस घालचो. म्हणजे हे काफ्राच्या गुळयांनी, हे नॅफ्थालीन बॉल्साच्या गुळयांनी ते वासान हो भोंवर चडसो लागना, पयस वेता. तेच परी माडाच्या उंचल्या 2-3 चुट्ट्यांच्या कवळांत 250 ग्राम नीम केक आनी 250 ग्राम 1 पाव किल नीम केक आनी 1 पाव किल शेण वो कोस मिसळ करून कवळांत दवरलो ते वासांनी तो पयस वेता. वर्साक 2-3 पावटी तो दवरलो जाल्यार अदीक फायदो येता. तेच परी नीम सीड पावडर अदीक बरो, 100 ग्राम नीम सीड पावडर 1 पाव किल कोस मिक्स करून वयल्या कवळांत आमी दवरचो वर्साक 2-3 पावटी सुमार. ताच्याय वासान हो भोंवर लागपाचो खूब कमी जाता, पयस वेता. तेच परी कार्बोफेरॉन हे कॅमिकल कार्बोफेरॉन 3 जी हाका वास येता असल्यो कोणयो कश्यो त्यो बाजारांत मेळटात, त्यो एक सुमार 4-5 ग्राम एक प्लास्टीक पिशवी घेवपाची, ते पिशवी घेतल्या बुराक करपाचे आनी वयर कवळांत तरी शिवडीक तर अशें बांदून दवरलो जाल्यार ते वासांनी हो भोंवर लागना, पयस वेता. तेच परी फेरोमोन ट्रॅप्स आतां बाजारांत मेळटात, सांपळे मेळटात. हे सांपळे म्हळ्यार कांयच न्ही, एक बाकेट कशें आसा ताका अशें पत्रे आसात, हांगा एक बुराक आसता, हे बुराकांत असले हे लिवर म्हणजे आयस ते हे लिवर हांगासर बांदतात. हे आयसाच्या वासाक लागून
जे गुंगुल्ले आसत गुंगुल ते हांगा एट्रॅक्ट आकर्षित जातात आणि पत्रे काढून ते मागीर ते बाकिटांत पडटात. आता बाकिटांत पडले उपरांत तांकां उडूंक मेळना, थंयसर ते उरतात आनी तांकां मारचे वता थंयच मरतात. अशे तरेन हे फेरोमेन ट्रॅप्स जे आसात सांपले तर आमी लायले जाल्यार तांची संख्या कमी जाता आनी माडाच्या भाटांत तांची संख्या कमी जाता म्हणून तांचें आक्रमण करपाचें, माडाचे एटॅक करपाचें, ते माडूय तांचे तांकां एटॅक तितले करूंक मेळना. हे जे सांपळे आसात ते माडाचे सुमार एक 2 ते 3 मिटर उंच बांदचे व सायडीन सुद्दां एक मेड खांबो करून बांदूं येता सावळेक आसल्यार अदीक बरें. 2-3 म्हयन्यान एक पावटी हे जे आयस जे आसा लुयर जे आसा लिवर जे आसा ते बदलपाची गरज आसता. एका हॅक्टराक सुमार 4 ते 5 असले फेरोमेन ट्रॅप्स लागतात. अशे तरेन आमी हे भोंगुल्ल्याचेर हे भोंवराचेर इल्लीशी काळजी घेतली, थोडे निवारक उपाय घेतले लागचे म्हणून अशे तरेन आमी नियंत्रण दवरूंक प्रयत्न केले जाल्यार खुबशे नुकसान आमच्या माडांक हे भोंगुल्लो तयार करता ते आमच्यांनी वाडावपाक जाता. देव बरें करूं.